मोगाच्या इश्टानो हांगासर माचयेर आसलेली म्हजे इश्ट आनी इश्टिणी हांव नांवां घेना. लोक रावता आसतलो केन्ना काय कॉमेंट्स जावं. आनी माचये मुखार आसलेल्या म्हज्या भाव भयणीनो, आमी ऑपेरेता पळोवंक आयले. हांव व्हडलीं भाशणां आयकूंक येवंक ना आनी देखून हांव चड लांब करूंक सोदिना. आमच्या सगल्यांच्या काळजांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो मोग आनी ताची व्हडली भक्ती आसा. आनी जेन्ना आमी आमचे गोंयचे पवित्र सभेन 10 वर्सांनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकांची दोबाशीक दाखोवण करता, असली दाखोवण आमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन गोंयचे पवित्र सभेच्या वांगड्यांक आनी भारताच्या आनी संवसाराच्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांक एक खेरीत देवान दिल्ली संदी. ह्या आमच्या भाग्यवंता सभे भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा सभे आमचो मोग खोलावंक, आमची भक्ती वाडोवंक आनी ताच्या जिविताची स्फूर्ती घेवन आमचो पाप साहेब आमकां सांगता तशें आमी जेजूचे फाटलावदार, ताचे मिशनरी शिश्य जावं. The solemn exposition of the sacred relics of Saint Francis Xavier is a God-given moment of grace for all of us members of the Church of Goa to draw deeper inspiration from the life of Saint Francis Xavier and become, as Pope Francis constantly reminds us, committed missionary disciples of Jesus. गेल्ल्या वर्सा सेप्टेंबराच्या म्हयन्यान हांव तामिळनाडू तुतीकोरी म्हणटा त्या 2 प्रांतांत गेल्लो आनी थंयसरल्या बिस्पान म्हाका मानापाड म्हणटात थंय वन कोस्टल विलेज थंयसर व्हेलो. आनी थंय एक दोल आसा जंय भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर तो गोंया पावलो त्याच वर्सा थंयसर तामिळनाडू वचून ते दोलीन cave. It is a cave by the side of the sea, but a cave where there is a sweet water well. ते दोलीन गोड उदकाची बांय आसा आनी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर ते दोलीन 14 म्हयने रावलो. ज्या वर्सा तो युरोपांतल्यान गोंया पावलो त्याच वर्सा तो ते दोलीन वचून 14 म्हयने थंय रावून थंयसरल्या लोकांक फिशरमॅन पर्ल फिशरी कोस्ट त्या खारबी आपल्या भाव भयणींक 14 म्हयने ताणें शुभ वर्तमान परगटलें, जेजूची बरी खबर परगटली. आनी ते दोलीन हांव पावलो तेन्ना हांवें चिंतलें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर युरोपांतल्यान आयलो, थंय 14 म्हयने तो कितें जेवलो काय, खंयची भास उलयलो काय, ताका कसलीं कसलीं आव्हानां मेळ्ळीं काय. आनी म्हाका एक वस्त हावी जाली, ताचें काळीज जेजूच्या मोगान पेटलेलें. जेजूची मोगाची खबर, शांतीची खबर तो सगल्यांक परगटूंक आशेतालो. देखून सगल्या आव्हानांक ताणें फुडें केलो. आनी ते स्वातेर्थान 100 वर्सां उपरांत भाग्यवंत जोसेफ वाज फ्रॉम द सेम कोस्ट. सेंट जोसेफ वाज वेंट फ्रॉम इंडिया टू श्रीलंका. तेंच जेजूचें शुभ वर्तमान परगटून म्हजें मागणें, म्हजो आवडो हो जावन आसा. ही आमचे दोबाशीक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दाखोवणे उद्देशी आनी आयज आमी पळोवंक वेता त्या ऑपेरेता उद्देशी आमच्या काळजांनी जेजूचो आनी ताच्या शुभ वर्तमानांचो मोग वाडचो आनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमच्या गोंयच्या 2 प्रांताच्या आस्काऱ्या जुजेबाजा भाशेन आमी ताचे उर्बे बरीत मिशनरी शिश्य आनी परगटणार जावचे. हे ऑपेरेता तयार केलेल्यांक सगल्यांक म्हजी शेबासकी. पयले स्वातीर आमचे दाखोवणेचो कन्व्हिनर फादर हेनरी फाल्कांव, हे ऑपेरेता बरयलेलो फादर लुईस गॉमेस, ते ताचो कॉन्सेप्ट म्युजीक ऑर्केस्ट्रेशन केल्लो फादर सायमन डिकुना, ताचो दिग्दर्शी डायरेक्टर आग्नेल बोरफोंबो, कोरियोग्राफी मिस सेसिल रॉड्रिक्स, set designs Father Jovial Fernandez, Father Dyrel Dias, light designs Father Doyle Dias, Gerson de Costa, costume Clinda Dias. I hope I'm pronouncing properly. हांगासर आमचे कॉलेजीचे फुडारी फादर सालेमा, ताचे सगळे सहकारी फादर रामिरो, फादर आग्नेल, तेच भाशेन हांगासर प्रिंसिपल
Barreto, Vice Principal, Sandra, आमचो उत्तर भारताचो विगार एपिस्कोपाल आसा फादर थॉमस लोबो आनी कोणाचें विसरलें तुमकां म्हजी बास्की खेरीत भाशेन ह्या ऑपेरेटान भाग घेतात ते 55 कलाकार आर्टिस्ट 30 मूझ म्युझिशियन्स आनी शेमोर नाचपी डान्सर्स आनी ऑपेरेट न्हय हांगासर म्हापश्या पूण नो स्वातंत्र्य दाखोवंक जायतीं आमची भाव भयणां उरल्यात आनी तुमी हांगासर येवन आमच्या भाव भयणांनी ह्या ऑपेराक दिला सगल्यांक तुमकां काळजान थान देवान तुमचेर सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालचो आनी कोणाचें नांव हांव चुकलां जाल्यार तुमी म्हाका माफी करची आय विश यू अ प्लेजंट वॉचिंग ऑफ टायटल देव बरें करूं. देव बरें करूं. कार्दियाल साहेबा तुज्या मोलादी कुत्रांनी खरेंच आमची जीण धादोसली मागता सगल्या मानेस्तांनी सकयल आपली बसका घेवंक.